आजच्या समदामाच्या दुसऱ्या म्हणजे या पिरियडाच्या 2.0 या दुसऱ्या ज्या मार्किंगाक आज आम्ही प्रोजेक्ट मार्किंग केल्ले आहा आणि विदीन आम्ही या 2 दिसां भितर फाउंडेशन हे कम्प्लीट हे करताले. बाकीचे गांवचो सपोर्ट आता जसो हांगा मेळ्ळो तसो आमकां तळपण गांवचो सपोर्ट मेळटा तसोच हांगा येयलो जाल्यार आमकां 1-2 दिसांक ते फाउंडेशन वचून पूज करपाक कांयच हे लागचें ना. आनी आमी सगळे सरान सांगता सरा गायडन्सान आमी सगळीं काणकोणा म्हणटाशी सर म्हणटा सगळीं हे करपाक हांव तर प्रत्यक्ष म्हागे काम चालू उरता. सरान फक्त गायडन्स म्हाका मेळ्ळें कितें हांव गो एड म्हणलें हांव गेलो फुडें आनी अशींच आमी कामां जात तितले लोकांक पोवर फॅमिली आहा पळय ते सर म्हणटा वचना वचना फुडें जें कळटा तें खूब हें जाता. कित्याक घरा कडेन येवन विचार करप पडटा कित्याक त्या मनशाक घरा कडेन गेला आनी आज तीं घर मारला पळय खरेंच त्या मनशाक घर जाय आसलें. आनी मनीस जल्मा येयलो की न्ही आपणें एक घर जाय हें मनशालें सदांच आपणालें एक एम्बिशन अशें उरता कित्याक सगळें जोडलें हें केलें घर जाय आनी जो घर बांदून दिल्लें आमी तेजे कडेन गेल्ले पळय तेजें खरेंच कोणा वयल्या आज ती पळोवपाक मेळटा तेन्ना खूब खुशी दिता. हांवें ज्या घरा काम केलें काम कळयली आनी तेंची हांसपाचें हें पळयना खूब समाधान जाता. इतलें सांगून देव बरें करूं.